गोयचे टर्मट्स आहा ते विश्वजीत राणेचे रेजिग्नेशन घेतल्याशिवाय उभी रावची ना अशें तरी आमी ठामपणे तुमकां सांगता. आणि जेन्ना तुम्ही हे कारापूरकार आमकां उलो मारले कित्याक चिमला पणजेचे खूप लागीं आहा आणि सगळे डिपार्टमेंट जाय एसटी कमिशनर जावं नाल्यार डीओपी जावं नाल्यार एनवायरमेंट डिपार्टमेंट सीएमाचे बंगलो जावं खंयसरूय तुमकां जर वचपाक जाय एक आंदोलन हे फुडें व्हरपाक जाय आमी तुमचे वांगडा ठामपणे आसतले. हेज्याय पयलीं थोडी येताली आमचे गोविंद बाब तर हांगसर पयलींच्यान आसा मात आमी डिसायड केलें की वयता जाल्यार वांगडाच वयता स्ट्रीट जावन वचची ना की आमचो स्लोगन कसो आसलो एके सायडीन आसले युनिटी मॉल आणि दुसऱ्या सायडीन आसले युनिटी ऑफ विलेजेस. युनिटी ऑफ विलेजेस जिंकला मग आमची लढाई सुद्दां अजून सोंपोंक ना. हो सरकार असो आहा की परत तुका त्रास करता तुमचे तितून हे आता इतले बेगीन सोंपची ना अशें तर दिसना आनी व्हडली लढाई कशी दिसता. आमी चिंतला की आमी सेकंड बॅटल आमचें चालू करपाचें आहा. सो तितूनय आमी तुमकां सांगता की आमचे जो सहभाग आसा आमचो बायलांचो सहभाग आहा आमच्या भुरग्यांचो सहभाग आहा आणि कितेंय जर तुमकां जर वचपाक जाय कितें फुडें आंदोलन करपाक जाय आमी रेडी आहा आनी तत्पर आसा. चिंबलकरांनी एक इनिशिएटीव घेतलेलो की हंगर स्ट्रायक करपाचो आणि 44 दीस हंगर स्ट्रायक केले आणि तरेतरेचे आंदोलन केले. आमी 26 जानेवारीक गेले आणि आंदोलन करून उबरे रावले आणि आमकां फ्रिडम ना आणि आज आमचे बांधून तशी निदर्शनां केली. आता फुडें आमी तशेंच करता. तुमकांय सांगता आता तुम्ही करता जाल्यार हे आंदोलन एग्रेसिव्ह करपाक जाय सरकारच्या अगेन्स्ट करपाक जाय विश्वजीत राणे प्रमोद सावंत यांच्या अगेन्स्ट करपाक जाय आणि तेंचे कितें आहा ते तुमकां हे न्याय मेळपाकूच जाय असो आमचो ठामपणे तुमकां सपोर्ट आसा. दुसरी गजाल म्हणल्यार चडशे लोक हांगसर आदिवासी आहा आणि हे तुमी आमी चिमलाचे लोक सगळे आहा सेम आमचो गांव आणि तुमचो गांव सेम बारीक दोनूय सायडांनी घरां कशी आणि त्याच्या मागीर बाजून सगळे दोंगर बी तशे बी तेवूय नश्ट जावपाचे आता नश्ट जावपाचे अशें षडयंत्र सरकारान रचयल्लें आसा. तो करता फास्ट आमी तरी केला तुमकां ते विक्टी मेळची अशें आमी देवा कडेन मागता आनी आमचो सपोर्ट तुमकां पूर्णपणे आसा. आम्ही हे भाव भयणां कोण झुजता काळी शीत पडोना चिकच्यान पडोना हे बायलांचे आमी बी बायलो अश्योच आमकां त्रास जाताय खूब बायलांक चड जाताय दांड्या जोडून वचून दिसाचें काम करून पयशे हाडून दिताय घरांत भुरग्यांक पळोवपाक हो संवसार पळोवपाक सगळें हे बायलांचेर आसता काम. बायलोय बी काम करता दाल्या सारक्यो आनी आपल्याच्या भुरग्यांचे पोट भोताय ना ह्या सरकाराचे दोळे कित्याक जायना फुटले तेजे दोळे आता फुडल्या जाल्यार ऑपरेशन येयनाय दोळे घालपाचे 2 पावना 4 घाला तरी पूण दोळे उपचार करा संसाराचेर न धरणारा गोंयान आमच्या भुरग्यां म्हाका काम ना भुरगीं परदेसांत गेलो पळय हाय काम सोदता बाबडी रडटा बायलो काम करता तांकां म्हळ्या आदार ना आनी तुमी आहा त्या सगळीं झाडां पेडां मारून सगळें काबार करता घरांत उणी वचपाक सोदता. कितकी वर्सां तुमी रावतले आनी कितकी वर्सां तुमी जियेतले हे संवसारान मारून तुमकां आसचें ना. तुमच्या पोटा भूक लागना कित्याक तुमी चोरून खाता आमच्या पोटा भूक लागता आमी काम करून खाता. हेका भिवपाचे कसले गरजे भिवपाचे हे आमच्या भुरगे बाळा पोसता हे काम करून आमकां हाडान जोडून दिता आनी आमी हे जेवण रांदून तयार करून आमच्या भुरगे बाळाक कामेलीक घालता. आमी खंयच करी जाल्यार हें आमकां मेळपाचें. तुमकां सांगता बायलांक सगळ्यांक कोणूच तुमी भिये नाका आनी बायलो आलो नाका यंगर आनी आले घाला तिका आनी येता तिंका दाल्ले आनी बायलो म्हणून परवा करिनाकाय दाल्ल्याच्या हेची वताक घेयनाकाय तुमी केद्दे वडे जाले जाल्यार येवं दी तेंकां. आतां कित्याक येयना तेणी येवपाक जाय हिंगासर 2 उतरां सांगोंक जाय आपल्या गांवच्या मनशाची तुका कितें जालां आनी कितें घडलां आमकांय बी कोणेच ते भाशेन सांगोंक ना. आनी हेज्या फुडें चड जातालें आनी हें जातालें चड जातालें गोंयकारांनी सगळ्यांनी उठा ल्हान भुरगीं व्हड भुरगीं सगळीं आमी हे जाणट्यो बायलो आनी ह्यो जाणट्यो बायलो हिंगासर बसून त्रास काडटा आमकां कितें ते रेजे सगळे ते दिश्टी पडटा मात तांकां चुरचुऱ्या येवंक ना हात्राक जावंक ना जाल्यार मनीस बायलांक जावंक ना ते एका आवय भयण भाव बी कोण ना. एका सांगता तुमी आयकोनाका आतां तुमकां सांगता देव आसतलो सर्दीचो देव केन्नाच आपल्याच्या भुरग्यांक सोडचें ना आनी इतके वळवळे काडल्या तांकां उपाशीक देव केन्नाच मारचें ना. हे माझे म्हणणे तुमकां सांगता. देव बरें करूं. अजय खोलकर आनी जे चिमलाचे आमकां आयज सपोर्ट करपाक येयले तशेंच आयज आमकां कोल्लीमच्यान येयल्ले हळडोणच्यान येयल्ले सगळ्यां कडेन हांव मागता हांव थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक की तेंच्यांनी सपोर्ट दाखोवपाक आमकां ते तांकां जेन्ना जेन्ना फावता तेन्ना आमकां ते सपोर्ट करपाक येत आहा म्हणून तांकां हांव खूब मनानसून देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सगळ्या कारापूरच्या लोकांच्या वतीनसून. आमचो गांव
आमचो गाव आमचो गाव आमका नका आमका